मोगाच्यानो जेजू तुमचो मोग करता. जेजू दिता सुडका आनी आशिर्वाद ह्या कार्यक्रमांत तुमकां स्वागत करता. मोगाच्यानो आज देव तुमचे लगे उलोवंक आशेता. देवान उलोवचें उत्तरादोरी पवित्र पुस्तकाच्या उत्तरादोरींत उलोवचें. हे उतर तुमकां सुडका दिता. उतर तुमकां सत कितें म्हण कळीत करता. त्या बसत आज देवाचें उतर आमी आयकया. ताचे पयले मागणें करया. मोगळा बापा तुका हांव अर्घ दिता. ह्या वेळगडी खातीर तुज्या भुरग्यां खातीर अर्घ दिता. तुज्या मोगाची भुरगीं समया हें कार्यक्रम पळयत येता समया तुजी काकूर्त तुजी कृपा हांचेर देवे म्हण तुजे प्रार्थना मागता समया. जेजू तुजो उजवाड हांचेर देवे म्हण मागता समया. समया हांचे भितर आसलो काळो कोसून उजवाड भितर येवन समया तुजो समया तुवें उलयचें समया. पवित्रात्म्या तुजी साय जाची तुजी मदत जाची. पवित्रात्म्या तूं मदत करतलो देव जावन आसाय. त्या बस तुका अर्घ दिता. बापा हे मागणें मागता तूं पुता आमच्या समया जिवचें नवे आमेन. मोगाच्यानो आज देवाचें उतर आमी आयकया. हाचे पयलें तुमी देवाचें हे कार्यक्रम निरंतर तुमी पळयत येतात. ह्या कार्यक्रम पळयले वरवीं तुमकां देवान मातसो आशिर्वाद केला. मस्त सत तुमकां कळीत जाला. पवित्र पुस्तकाचे गूठ ह्या स्वताचो गूठ तुमकां पवित्र पुस्तकांतलो कळीत जाला. ह्या चॅनला मार्फत मस्त कडेन वता आनी तांकां सत कळीत जाला. कितें सत गी कितें पटी म्हण लोकांक कळीत जाला. त्या बसत आज देव तुमच्या लागीं उलोवंक आशेता. रोमाकाराचें पत्र 5व्या अध्यायांत 18 वळी जावन आमी इल्लें नियाळ करया. तर जशें एका मनशाच्या पातका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक ख्यास्तीचें परमान फावो जालें. एका मनशा वरवीं आदां वरवीं एका मनशा वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक देवाचें तर म्हणटा ख्यास्तीचें परमाण मेळ्ळें म्हणटा. एका मनशा वरवीं एकल्यान केलें आयुध. आज आमी कितें करतात आसा आमी कशें जियेत आसा कितले आयुध पूण कितले पातकांत लोक जियेत आसा. देवाचें तर एकच आयुध एकच पाताक ताणें केल्लें. 16 पातां करूना 10-25 पातां करूना जिणीभर पातां करून वचों ना तो. एक पाताक व्हरून ख्यास्तीचें परमाण आयलें म्हण सांगता. ताच्या वरवीं सगळ्या संवसाराच्या वयर ख्यास्तीचें परमाण आयलें. पाताक आयलें. मनीस पातकांत जियेलो. देवातान पयस गेलो. देव म्हणलो तूं उडासी सरलो. रस्त्यार आसा म्हणलें तर गुत्तना जालो लोक. तांच्या तांच्या वाट्यान तांच्या तांच्या भाशेन संवसाराचो लोक चलोवंक लागलो. काळोखान चलोवंक लागलो. देव कोण म्हूण गुत्तना तांचे तांचे देव करूंक लागलो. त्या बद्दल ख्यास्तीचें परमाण आयलें म्हण सांगता. संवसारार केदो व्हडले भयंकर विशय जावन आसा. मुखार वाचया आमी. तशें अनेक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुडका जिवीत लाभला. अनेक मनीस कोण जावन आसा. स्वामी जेजू क्रिस्त जावन आसा. स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या नांवार मात ताचे वरवीं मात्र सुडका सल्वेशन सोडवण. ताचे वरवीं मात जेजूच्या नांवान मात्र सोडवण. जेजूच्या नांवान मात्र देवा बापान आमचें मागणें आयकुचें. त्या एका नांवाचें मागणें मात्र देव बाप आयकता. दुसरें खंयच्या नांवांनी मागणें केल्यार देव बाप आयकना. आमकां भोगूंक पुरो. हां आमी केल्लें मागणें देव आयकता. आमचें फिलींग तें आमचें आलोचन तें आमकां मार्गण्यान शिकोवन दिल्लें तें आलोचन येवंक पुरो. लेकीन ना एका नांवार मात्र त्या जेजूच्या नांवान मात्र त्या नांवान मात्र देव मागणें आयकता. त्या नांव मात्र उंच नांव जावन आसा. तें नांव मात्र आमकां सुटका दिवचें नांव जावन आसा. त्या नांवान मात्र पिडा गुण जावची. त्या नांवान मात्र सुटका. त्या नांवांत मात्र एक श्रापांतल्यान सुटका. तें एकच नांव जावन आसा. तें हर एका नांवाचें वर्तें नांव जावन आसा. मोगाचें तें
हर एक मनशाकुळागे ते नाव जायचे, जेजूचे नाव जायचे, हर एक धर्माचे ते नाव जायचे. आज जेजूचे नाव नसताना सोडवण ना, जेजूचे नाव नसताना समाधानाचे एक जीवित जीवंक जायना. खंय जेजू आसा, कोणा भितर जेजू आसा ताका एक समाधानाचे जिणी जीवंक साध्य जाता. पवित्र आत्मा सहाय करता. मोगाच्या नंतर पवित्र आत्मा आसा संवसारार सहाय करता. कित्येक कुटुंबांत समाधान ना, गलिबिली, एकल्या पडलेले एकल्या जायना. लेकिन देव वर्थ जावन आसा, तो बरो जावन आसा, तसो मोग वर्थ जावन आसा, तो सगळें पळयत येत आसा. आमची जिणी, आमी जिवनची जिणी, आमची साल तो पळयत येत आसा. लेकिन ते नाव वर्थ जावन आसा. एका नावानं मात्र सोडवून दिला संवसारार, तो मात्र देव. आमी आमचेत म्हणले देव कोण काणूक आमकां ना. मग सगळं तो एकलो सोडल्यार, जेजू एकलो सोडल्यार मग सगळे संवसाराचो लोक पातकी, सगळो पातकी जावन आसा. पातकांत ते जल्माला, पातकांत ती ची येता. त्या बसत आका हेजे पडल्या, जेजूक हेजे पडल्या संवसारात. हांगा देवाचे उतार काय म्हणटा, देशे अनेक मनशाचे नीतीचे करणे वरवीं, नोडी नीतीचे ताचे करणे खाली तो देवाचो पुतूच न्ही, तो ते नीत जावन आसा, नीतीचे करणे आसले. देवाचो स्वभाव आसलो ताचे कडेन, त्या प्रमाणे तो करणे ताचे ह्या संवसारांत जियेतना देवा खातीर जियेलो. देवान कितें सांगलां ताका ताचे प्रमाणे त्या संवसारांत जियेलो. कितें कुडींत आसलो तो, देव पळोवन जाल्यार तो कुडींत आसलो. म्हजे बरी तुजे बरी कुडींत जियेतलो ह्या संवसारार. देव कूळ वयताची कुडींत आसलो मोगाच्यान. कित्याक तुका आनी म्हाका केस्तीच्या मरणांतून, त्या यमकाडांतून सुटका दिचे म्हणून तो ह्या संवसाराक आयिल्लो मोगाच्यान. परते उतार काले म्हणटा ते, जशें एक मनशाच्या आयुदेवपणा वरवीं, आयुदेवपण आज लोक आयुदेवपण एका दोनाक आयुदेवपण काल तें आयुदेवपण एका उतराक तो आयुदेवपण जालो. काल ते फळ खायनाका, त्या रुखाचे फळ खायनाका म्हणलें ताणें केलें म्हणटा. कित्याक देवान तें कितें करिनाका म्हणलें तें आमी करता जाल्यार आयुदेवपण. देवाचें उतर म्हणटा हांगा, तूं म्हज्या पुता, म्हज्या दुये, म्हज्या भुरग्या तूं तें करिनाका, तेशें खोलनाका, त्या रितीर वचनाका. तुका कितें ह्या संवसारांत दिलां तें तुज्या खातीर न्ही, तें पेल्या खातीर हांवें दिलां. पेल्याचे इल्ले कश्ट पळय, पेल्याचेर एक दिश्ट घाल. देव म्हणटा लेकीन तूं ताचे प्रमाणे चलना जाल्यार आयुदेवपण म्हणटा. ही समजणी मेळचे जाल्यार तुका पवित्र पुस्तक जायचें. ही समजणी पवित्र पुस्तक थ्रू मात्र तुका मेळटा. दुसरें खंय समजणी मेळना तुका, खंयच्या कडेन तुका समजणी मेळना. पवित्र पुस्तक मात्र तुका ती समजणी दिवंक साध्य आसा. त्या पासून देवाचें उतर म्हणटा, देशे एक मनशाच्या आयुदेवपणा वरवीं सगळ्या सोर मनीस पातकी जावन पावलो. सोर मनीस पातकी मुखाच्यान समी ह्या संवसाराक गेलो, पातक्यां खातीर आयिल्लो. पातक्यांक सोदून सोदून आयलो. खंय पातकी आसात, खंय पातकी आसात, कोणी पातकी आसात, ताका बचाव करच्या खातीर आयिल्लो. मोगाच्यान एक पातकी स्वर्गराजा वचना, पातक्याक बचाव करच्या खातीर आयलो. पातक्याक नितीवन म्हूण करच्याक ह्या संवसाराक जिजू आयिल्लो. लेकीन पातकी स्वर्गराजा वचना. केदाळान तो सम्याक सोडोवन धर म्हजो म्हणून ताणें म्हज्या खातीर तो मेला, पाश्चाताप म्हज्या खातीर तो मेलो, म्हजी पिडा ताणें काणली, म्हजी चिडा ताणें काण गेली म्हूण तूं फाती येताय गी. आनी मेल्ल्यान तो तिसरे दिसा जिवंत जालो. देव बापान ताका जिवंत केलो म्हूण तूं फाती येताय गी. बापाच्या उजव्या कुशीन भोवलो म्हूण तो फाती येताय गी. म्हजो सोडोवन धर म्हूण स्विकार करता गी. तेदान तो नितीवंत जाताय. तूं फातकांतले सुटका जाता. तुका फातकांतली सुटका जाता. तूं नितीवंत जाताय. तो नितीवंत मनीस मात्र त्या स्वर्गार वता, दुसरो कोणी वचना. बापाच्या पुताच्या पवित्र नांवान तूं पयसताना गाडयेतार बुडोवन गुरुत जावन तो नितीवंत जाताय. तो नितीवंत मनीस मात्र स्वर्गार वचा. एक पातके मनीस वचना. पातके मनशा सोदून आयिल्लो. पातकाक बक्षणे जेजूतावनूच मेळचें. दुसऱ्या कोणातून बक्षणे मेळचें. जेजूतावन मात्र त्या पातकाक बक्षणे.
त्या बसूचो एका स्त्रियेक धरून हाडटात फरिजीव ससरी ही पाता करताना शिकून पडली म्हणटा ही पाता करता करताना शिकून पडली जिजूले गेटा जिजू शिरकोन घालचे जिजू कशें तीर्प करता पळय म्हणून त्या वेळाच्या मंडपाच्या सकल बसून आलो जिजू ती हाडले हिने पाता करताना मी धरले मोजेचे शास्त्रावर पतर मारीचे पतर मान दिशी मारीचे तू कितें म्हणटाय गी फरिजीव ससरी भाग्यवंत मनीस बरे मनीस ह्या संवसाराचे बरे मनीस ती आनी जिजू किसतात जिजू सकला पळोवन बरें येता म्हणटा देवाचे उतर तो बरें लागलो परते म्हणलो तुमचे भितरलो कोणी पाता करनाचो आलो जाल्यार तिका फातर मारा म्हणटा परते बरें लागलो वयर पडटना एकले नात ती कित्याक सगळे पातकीत तांचे ते कोण जावन आसा म्हणून जिजून ती दाखोवन दिले तेजेंत आज कितलो लोकांक तांचे भितर पाताक आसा म्हणून गुत्तुना जब तक ते देवाचे उतर आयकना ते पातकी म्हण ताका पाताक आसा म्हण तांकां समजना त्या पातकान जियेता म्हण समजना कित्याक आमचे पाताक कळचे आमी पातकान जियेता म्हण कळचे देवाचे उतर तरी मात्र मोगाचें न्हू तांकां कळ्ळें हो आमी पातकी म्हण ते कळ्ळे ती दोन वयर पडटा ना कोणी ना बाये कोणे तुका फातर उडोवना गे ना सोम्या हांवें तुका पनिशमेंट दिना वस आनी मुखार पाता करनाका जेजूक मात्र पथकां बसूंची अधिकार आसा म्हूण ती ताका दिता बाकी कोणाकय पथकां बसूंचे अधिकार ना खंयच्या मनशाक पथकां बसूंचे अधिकार ना जेजूक मात्र वस बाये आनी मुखार पाता करनाका म्हणलें केदळ आमी सोम्याक सोडून दवर म्हणून स्विकार करतांगे सोम्याक आमी भितर दवरतांगे देवासत्म आमचेर भितर रावतागे तो देवासत्म आमकां सहाय करता पाता करनातले बरी आमच्या कुशीवर म्हणे जिवंक सोडना तो कित्याक ताका भितर दवरचें भायर दवरल्यार सोम्याक आमी भायर दवरल्यार खंयचे वस्तूचेर दवरल्यार तूं आनकी पातकान जियेताय कित्याक ताका भायर दवरना भितर दवरल्यार पातकान जिवंक सोडना मोगाचें ना जेजू तुमचो मोग करता जेजू तुमचे कडेन उलयत येता आसा परते उतार काले म्हणटा तशें एक मनशाचे आयुधेयपणा वरवीं सोर मनीस एका मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सोर मनीस नितीवंत जावंक पावले आदामान आयुधेयपण केले सगळो संवसार पाताक आयले सगळो संवसार नासाक गेलो लेकीन एका मनशाच्या नितीवंतपणा वरवीं जेजू क्रिस्ताच्या नितीवंतपणा वरवीं आनी देवाचे उतर म्हणटा वरवीं पण सोर मनीस नितीवंत जावंक पावले सोर मनीस कोण जेजूक स्विकार करून भितर दवरतात की ते नितीवंत मनीस म्हूण सांगता तुज्या बळांत या तुजे शक्त्यांत नितीवंतपण जायना या म्हज्या शक्त्यांत जायना बट देवाच्या आत्म्यान मात साथ येता देवाचो आत्माक सहाय करता आमकां देवाचें उतर आमकां सहाय करता देवाचें उतर म्हळ्यार जेजू जावन आसा हेर एक उतार जावन आसा जेजू जावन आसा कोण म्हजे उतार पाळिना गे सोमी म्हणटा म्हजे एक दीस काले म्हणटा देवाचे उतर कोण पाळिना गे ताका त्या उतरा दवरीत हांव तीर्प करतलो म्हणटा ताचें उतर सांगून तीर्प जातलें तें मोगाचें न्हू आमकां बरो अवकाश आसा संवसाराक बरो अवकाश आसा आमच्या कुशीवर म्हणे जिवंक न्ही देवाची कुशी कितें आसा म्हज्या जिवितांत त्यो समजून काडूंक आसा समजून काडूंक जाल्यार मोगाचें न्हू तुमकां देवाचें उतर जाय देवाचें उतर मात सुटका दिता देवाचें उतर मात आशिर्वाद दिता ना हांव आशिर्वादवंत जावन आसा न्ही म्हूण तूं चिंतूंक पुरो कित्याक बँकांत मस्त बॅलन्स आसा बरें घर आसा हर एक बरें आसा कापड बरें नुस्तर आसा लेकीन तें बेसांव न्ही बेसांवचें ल्हानशें एक बाग जावन आसा तो तें बेसांव न्ही मोगाचें न्हू तुमी समजून काड घ्या सुमी जाय सुमी मात्र त्या बेसांव तुजे भितर आयल्या तें बेसांव तुका शांती येता तुका समाधान तुका पिडान आसतना बरी भलायकी मोती समाधान सगळें सुमी दिता खाली समयाचें एकच ना खाली पयशे न्ही हर एक मनशाक जायचे हर एक जायचे मनशाक
परत देवाचे उतर म्हणटा नियमशास्त्र येतेत अपराधाचो सांको वाडलो. नियमशास्त्र ह्या संवसाराक आयलें अपराध आणखी वाडलो अपराध. जाल ना तांकां नियमशास्त्र पाळूंक जालना, दावपते तांकां पाळूंक जालना, कोणाकी पाळूंक जालना. मोगाचे न्हू एक दीस एकलो तरणाटो जेजूलाग येता. येवन म्हणटा सोम्या हांवें सस्नाचें जिवीत जोडिचें जाल्यार कितें करचें. तो म्हणटा कसो जियेत येता जाय, कसो तूं पयस पुस्तक वाचता, कशें जियेत येता जाय, हाचे आज्ञा कशें पाळटेता जाय, तूं धांवपाचें कशें पाळटा. हांव म्हजें ल्हान दोन हांव पाळटेत आसा म्हणटा. हांव ल्हान आसतना जावन हे सगळे आज्ञा हांव पाळटलो म्हणटा. सगळे पाळणेत येता हांव ल्हान जावन तो भक्ती पणू म्हणजे ल्हान जावन तो देवाच्या उतरार मेळ चलता येता. ल्हान जावन हांव फातकाक वचना, फाताक करिना, हांव म्हजी जिणी बरी तरेन मांडून हाडल्या. तो म्हणटा हें सगळें हांव पाळटा म्हणटा. ती देवाची काकुळती ती दिश्ट ताचे वयर पडटा म्हणटा. जेजूची काकुळती ती दिश्ट त्या तरणाट्या वयर पडटा. वय सगळें तुवें पाळना समा हांव फाती येता, बट एक तुका आनी एक करूंक आसा म्हणटा. कितें सोम्या संतोशान म्हणटा, कितें तें जावन आसा. एक काम कर, देवाची तर म्हणटा तो बारीक ग्रेस्त जावन आसलो म्हळ्यार ल्हानतनांत ग्रेस्त काय आस्त बुद्धीक मस्त आसलें ताका. सोमी म्हणटा तुजे कडेन कितें आसा बळे तें एक आनी म्हजो पाटलाव कर, दुर्बळांक दी आनी म्हजो पाटलाव कर म्हणटा. तितलेंत सांगलें ताचें मुस्कार ल्हान जालें, एकदम ल्हान जालें. तो बेजार आयज जाली ताका, सॅड जालो तो उठलो आनी चल्लोय गेलोय. पळय मोगाच्यानो कोणाकय पाळूंक जायना, कोणाच्यानी पाळूंक जायना. हे धांवपाचें कोणाक पाळूंक जायना, कोणें पाळूं नात. देवाचें उतर म्हणटा हांगा सांको वाडलो पूण पातकाचो सांको वाडटना पातकाचो सांको वाडटा वाडोन आयलो संवसार वाडोन आयलो लोक काळोखांत जियेत येता. वाडटना ताच्या की अदीक दामाशान ताचे अदीक दामाशान म्हणटा. दामाशान देवाचे कृपाय वाडली. ताचे अदीक रितीर देवाची कृपा वाडली. देवाची कृपा देवान कृपा दाखयली संवसाराचे कडेन. आपल्या पुता मार्फत कृपा दाखयली. आपल्या पुताक ह्या संवसारात धाडलेलो, आपलो पूत सोडलेलो, पुताक सोडलेलो बापान ह्या संवसाराक. आपा पुताक ह्या संवसारात धाडलो. खेदें वर्तें त्याग केलो देवा बापान. देवाची कृपा जावन आसा. ताका कितें काम दिल्लें ह्या संवसारांत बापान तें सगळें संपयलें म्हणटा. सगळें ताणें संपयलें म्हणटा. बापा जेन्सी मनी म्हळ्यार तो मागताना म्हणटा बापा ही काल्स तुजे तूं जाता जाल्यार सुखय म्हणटा. जेजूकी वचोंक मोहन नासलें त्या काल्सीक. जेजू पळयत येता, मागणें करतना पळयत येता. जेजू ती भयंकर घडी पळयत येता, ती भयंकर रीत तो मुखार पळयत येता, दर्शनांत पळयत येता. कितें घडटलें फाल्यां, दुसरें म्हाका कितें करतले ते, कितें इकलाप करतलो जिवाचो, कितें टॉर्चर करतले. जेजून पळयलें ती. बापा जाता जाल्यार ही काल्स सुके म्हळ्यार देव बापाक सगळें जाता म्हणून सोम्या गुत्त आसा. ही काल्स सुकोवंक गुत्त आसा. सोम्या बापा गुत्ता म्हणून पुता गुत्त आसा. बापा जाता जाल्यार सुके, लेकीन म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावन म्हणलो. तुजी खुशी जावन. जेजू मोगाच्यान जेजू की नाका जाल्ले, ती कुरीस नाका आसलो, ती कोश्ट नाका आसले जाल्यार बापा हाड म्हणटा बापा बगर म्हजी खुशी न्ही तुजी खुशी जावन. ती तुजी खुशी जाय. तुजे खुशेक हांव विदेव जाता. तुवें केल्ले योजनाक हांव विदेव जाता, अधीन जाता तुज्या. पळय जेजूचें पळय देवा बापाच्या योजना तो अधीन जालो म्हणटा. कोश्ट म्हूण गुत्ताले ताका, सुखय म्हणलो, ताणें मागणें केलें जाल्यार देवा सुकोवन जालें गी बापाक सुखे येतालें ना. ताच्या खातीरच पुता तुका ह्या संवसारांत धाडला.
ते कारण खातीर तुका हांवें धाडलां. म्हजो लोक नास तेत आसा, म्हजो लोक यमकणाव तेत आसा, म्हजो लोक काळोखांत आसा, म्हजो लोक फातकांत आसा. हांवें म्हज्या सारक्याचे आमच्या सारक्याच्या स्वरुपाचे रचले लोक नासार आसा. त्या बसत पुता तुका ह्या संवसारांत धाडला. जेजून संतोशान कश्टार म्हळ्यार पळय स्विकार केलें तें. तो खरीच स्विकार केलो ताणें. ते कश्ट ताणें स्विकार केले. तुजे बसत म्हजे बसत स्विकार केले मोगाच्यान. देवाची कृपा वर्ती तर आतां आसा. वर्ती कृपा देवाची आसा मोगाच्यान. ती कृपा आसा म्हण आमी मोगाच्यान आमकां जाय जाल्ल्यार म्हणे चलोंक ना. देवाची खुशी आमच्या जिवितांत कशी आहा म्हण समजून काडचें. कोश्ट आयिल्ले जाणां मात्र सम्या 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 म्हणचें न्ही. कितें जावच्या पयलेंत आमी एलावट रावचें पडटा. जाल्ले उपरांत न्ही. कितें अवघड जालें या कितें जालें ताचे उपरांत ताचे पयलेंत आमी एलावट रावचें पडटा. प्रिकॉशन म्हणटात. प्रिकॉशन त्या बसत सोम्याची आज्ञा कश्ट न्ही इजी जावन आसात. परते आमी देवाची उतर वाचन न्ही. अधिक दमाशान देवाची कृपा वाडली अशें मोरना मुखांतर देव जेजूच्या पळय जेजूच्या मरणा मुखांत फातकान राजवटी त्या एका मनशाच्या मरणावर पळय फातकान राजवटी चलयली जाल्यार देवाची कृपा आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिपात आमकां सत्नाच्या जिविताक पावयता. म्हळ्यार आदामान एक केल्लें पाताक ताणें आदामान केल्लें पातकावर सगळो संवसार पाताक आयलो मरण आयलें. लेकीन जेजूच्या मरणा वरवीं जेजूच्या मरणावनी जिवीत आयलें संवसाराक. नवें जिवीत दिलें संवसाराक जेजून. पळय हांगा देवाचें उतर म्हणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिपात आमकां सस्नाचें जिवीत पावता. सस्नाचें जिवीत जाय गी मोगाचें न्हू. सोमी जाय जेजू. जेजू कुर्सार ना. कुर्सार त्या दीस मेल्लो वय मोगाचें न्हू. जेजू कुर्सार देवन पूर्ण तिसरे दिसा पुना जिवंतपण जाला. देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुका दिसना म्हाका दिसना बट आत्मीक दोळे तुजे केन्ना ओपन जातात तेन्ना सोमी दिसता तुका. सोम्याचो मोग तुका कळीत जाता. सोम्याचो त्याग तुका कळीत जाता. तूं कित्या खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लो तुका कळीत जाता. ना जाल्यार मोगाच्यो कळीत जायना मोगाचें न्हू. आज कितें जायचें आमकां. आज आमकां सोम्यास्तान सोमी जायचें. सोम्याक पयलें स्थान आमी दिचें. सोम्याक पयलें स्थान आमी दिचें. केदां आमी सोम्याक पयलें स्थान दिता गे आमच्या काळजांत. म्हजो सोडवणदार म्हजो राय म्हजो दोनी म्हजो देव तो पवित्र जावन आसा. हांवें त्या प्रमाणे जियेचें म्हूण केदां स्थान दिता गे. तुज्या जिवितांत संतोश समाधान येता. तुजे पिडेंतल्यान तुका सुटका जाता. मोगाचें तुमी पिडेंत आसंक पडटा. जायत्या जाग्यार पिडा आसा. हॉस्पिटलांत गेलो हॉस्पिटलांत जागो ना. कित्याक मनशाच्या पातका वरवीं पातकावर पातक करता. मरण केदां येता म्हूण गुत्तू ना. मरणाचे घडी देवान सांगूं ना. आनी एक घडी सांगूं ना सोमी येवची. टायम सांगूं ना. लेकीन आमी तयार रावचें म्हूण सांगता. हांव दारार बोडे तेत आसा. कोण दार ओपन करतात की हांव तांचे भितर येवन रावता म्हणटा. तांचे भितर रावता म्हणटा जेजू. देवा दाराच्या भायर रावना. बोडे येता ओपन कर दुये ओपन कर पुता म्हणटा. बोडे येता भितर येवन रावना अशें जाता. सोमी आज भितर रावंक कशें जाता. मोगाचें न्हू भायर रावंक कशें ना. तुमचे भितर रावंक कशें जाता. देवाची काकुळट पळया. इल्ली उडासा काडया देवाची काकुळट आमी. देवाची एक काकुळट दिश्ट आमी चूर उडासा काडया. ह्या संवसारांत आमी जियेता संवसार परमनंट न्ही. हो संवसार परमनंट न्ही. देवाची उतर म्हणटा हो टेम्पररी जावन आसा. परमनंट खंयचे आत्मीक संवसार परमनंट. आत्मीक संवसार जावन हो संवसार जाल्लो तो परमनंट जावन आसा. हो परमनंट न्ही. आतां मनशा कुळाक कोणाना. ताका जाय जाल्यार बरी जियेत आसा. मोगाचें न्हू. जेजू तुमचो मोग करता. जेजू तुमकां सगळ्यांक आपयत आसा. तो पवित्र काडा. तो ओपन करा. तो वासा. पवित्र आत्म्या लागीं मागा तुमी. पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय. पवित्र उतर म्हाका शिकय. म्हाका जियोंक शिकय. म्हाका समाधान ना. हांव पिडेंत आसा. हांव कश्टार आसा. हांव समस्यार आसा. हांव गोलिबिलीर आसा. हांव लोनलेसर आसा. हांवें कितें गरजेक देवाचें पवित्र आत्म्या म्हणून पवित्र पुस्तकान वाचून सुरू कर. तेदना मात देव तुज्या लागीं काळजांत उलयता. दुये
म्हणजे पुता तुवें येशेशें जियेचें येशेशें जियेचें म्हूण देव सांगता. ह्या उतरादोरीन देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन. मागणें करया. मोगळा बापा, तुका हांव अर्गां दितां. तुजी मोगाचीं भुरगीं जावन आसा सम्या हे कार्यक्रम तांणी पळयले सम्या. तेव्हा तुवें ताचे कडेन उलयल्ल्या खातीर अर्गां दितां. तुजी सकत तांचेर देंविल्ल्या खातीर अर्गां दितां सम्या. तुजी पवित्रत्वान तांकां आपडल्या खातीर अर्गां दितां. तुजी मोत ताणें ओपन केल्ल्या खातीर अर्गां दितां सम्या. तुवें तांकां सम्या टोटली सुटका दिल्ल्याक अर्गां दितां. तांकां हांव आशिर्वाद करता सम्या. ही आशिर्वाद जावन हांचे कुटुंब आशिर्वाद जावन सम्या. हांचे भुरगीं बाळांक हांव आशिर्वाद करतां. हांच्या कामाक हांव आशिर्वाद करतां. हांच्या बिजनेसाक हांव आशिर्वाद करतां सम्या. कुटुंब जिविताक आशिर्वाद करतां. देवा हांकां राख सांबाळ. वतान येताना राख हांकां प्रोटेक्ट कर म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. तुजे देवदूत सुद्दां रावन म्हण तुजे लागीं प्रार्थना मागता सम्या. अशें सम्या ब्लेस जाल्ल्या खातीर अर्गां दितां सम्या. बापा आमचें मागणें आयकलें येता, आन्सर दिलें येता. बापा हें मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जेवचें आमेन. हे कार्यक्रम पडल्यार देव तुमकां बरें करूं.